इजाइया 60 वर्सेस 20. यापुढे तुजो सूर्यो अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र ना जावचो ना, कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपतले. इजाइया 45 वर्सेस 17. पूण सर्वेस्पर इस्रायेलाक तारण दितलो, सासणीक तारण तो ताका दितलो. तुमी केदींच लजेक पडची नात आनी आकमान भोगची नात सासणाच्या सासणाक. द्वितीनियम 31 वर्सेस 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भियेनाकान आनी थरथर नाकान, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजें सवें वेता, तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचोय ना. झेफानिया 3 वर्सेस 18. हांव तुजें निर्भाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीक भोगूंक पडची ना. लेवी शास्त्र 26 वर्सेस 12. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. विलाप 3 वर्सेस 31. कित्याक सर्वेस्पर सदांकाल पर्यंत सांडिना.